सुसेगाद दंपाक पडोवणारांक म्हजो मायट मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज जुनाची 8 तारीख। सुरवातेक उत्तर गोंयांतसून आमचो एक खास रिपोर्ट। अंजुना, वागोतोर, मोर्जीम ह्या भागांत दीस आनी रात कांय कायदे पाळिनासतना मूज वाजोवन पाट्यो जातात आनी ह्याच कारणाक लागून गांवच्या लोकांचो हाल करून उडयला। पळयात आमचो एक खास रिपोर्ट। Be yourself. Believe in yourself. बारीक नदर मारून पळयात। वेळ जाला सकाळचे 2 वरां आनी हे पळयात हांगा जोरान पाटी चालू आसा। ह्या व्हिडिओ हालींचेच। लोकांक केन्ना विसय घेवपाचो आनी न्हिदपाचें हे हांगा रावतल्यांक भरपूर हुस्को जाला। हे पार्टीची जायरात वो पोस्ट सांगता ते भाशेन सुरू जाल्ली रातच्या 9 वरांचेर वो 11 वरांचेर वेळार आनी सोंपतली फुडल्या दिसाक सकाळची 11 वरां। अदीक करून शुक्रार, सोनवार वो आयताराक। आनी हें सगळें कायदो ना पाळिनासतना गोंयचे पुलीस, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी सरकारी अधिकारी हाका जबाबदार। माझ्या फाटल्यान पळयता ही सगळी क्लब्स जी रेस्टॉरंटाच्या नांवान परमिशन घेवन चलयता आनी हातून कितें जाल्लें आसा आमच्या लोकांक जी आमचो लोकल लोक आसा जावं ती आमची जाणटी या भुरगीं हांकां खूब त्रास जाल्ले आसा बिकॉज ऑफ नॉयज पोल्युशन। ही 3-4 वर्सांनी आमी खूब सोंसलेले आसा आनी एक जी हायकोर्टाची ऑर्डर येवनूय ती हायकोर्टान क्लियरली डिरेक्शन दिला ऑथॉरिटीक की 10 उपरांत रातचे 10 उपरांत म्युजीक वाजची न्हू म्हणून। पूण हे ऑथॉरिटीन आमच्या दोळे बंद केल्ले आसा आनी जाय तशी हांगा ही क्लब्स या रेस्टॉरंटा म्युजीक व्हडल्यान वाजयता। दुसरी गजाल जी आसा जे आमचे लोकल लोक अशें न्हू की आमी आवाज वयर काडूंक ना, आमी आवाज वयर काडला, आमी कंप्लेनूय केला बट ऑथॉरिटीन कांय एक्शन घेवंक ना ह्या नॉयज पोल्युशना बद्दल। हितून कितें जाल्लें आसा जे आमचे लोकल लोक जे कंप्लेन करता तांकांय हॅरेसमेंट सोंसचो पडटा। आनी दुसरी गजाल की हायकोर्टान जेन्ना गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक क्लियरली डिरेक्शन दिल्लें आसा की सगळ्या रेस्टॉरंटान या सगळ्या रिसॉर्टान या सगळ्या क्लब्सांनी एक साऊंड डेसिबल मिटर या साऊंड मॉनिटरींग स्टेशन फिट करपाक जाय म्हणून। बट हे अजून खंयच्याच रेस्टॉरंटान करूंक ना की आतांच रिसंटली आमकां कळ्ळां की आमच्या एका गांव भावानूच आरटीआय काडलेली आसा की तेतून आमकां कळ्ळां की एक खंयच्याच रेस्टॉरंटान एक साऊंड मॉनिटरींग स्टेशन फिट केल्लें आहा म्हणून। हे लावड म्युजिकाच्या अगेन्स्ट सिस्टमाच्या थ्रू म्हणजे कायद्यानुसार आमी PCR पुलीस कंट्रोल रुमाक इन्फॉर्म करता आनी थंयसल्यान मागीर ते पुलीस कंट्रोल रूम लोकल पुलीस स्टेशन जे की पेन्नेम थंयसल्यान पुलीस डेप्यूट करता ऑन सायट। पण हेतून कितें जाता पुलीस थंयसर सायटीर पावच्या पयलीं 5 मिनटां पयलीं म्युजीक कट ऑफ जाता, म्युजीक बंद आसता आनी पुलीस येता इन्स्पेक्ट करून वयता आनी दिता रिपोर्ट की म्युजीक चलना। पुलीस जसो गेलो नेक्स्ट 5 मिनटान हांगासर फूल ऑन DJ स्टार्ट। तशेंच आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन गेल्ली, कंप्लेन केल्ली, सो तेणी हियरिंग्स काडले अगेन्स्ट द पार्टीज। तर कोण येयले की तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी इतली की ताका कंप्लेन्स येयल्यार तो PIक इन्फॉर्म्स करतलो, PI मागीर परत डेप्यूट करतलो पुलिसाक आनी ऑन सायड येवन तो स्टॉप करून परत वयतलो। गांवचो लोकूय न्हय पूण हांगाचें पर्यावरण राखून दवरपी हांकां बी ह्या व्हडल्या मुजगान बाबतींत हुस्को जाला। उडास करता मोर्जे हांगा दर्यांतले कांसो आपली तांतयां घालून दर्याचे देगेर येतात। हाकाच लागून सरकारान कायदे बी केलात। पूण व्हडल्या मुजगा खातीर हे दर्यांतले कांसो हाचेर असर पडटा, सांगता मयूर जो पर्यावरण राखून दवरपाक हांगा वावर करता। आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटान एक मांद्र्या, मोर्जी, आशव्या ह्यो एरिया एक सायलेंट झोन केला। सायलेंट झोन म्हणजे हेतून टर्टल नेस्टिंग आसल्या कारणा खातीर ह्यो एक शेड्यूल आहा तेंचो 1 ऑक्टोबर ह्या म्हयन्यान टर्टल्स येतात ऑन सी शोर आनी थंयसर तेंचे तांतयां घालतात कित्याक हाली जी सेण आहा ती खूब मोव आहा त्या कारणा खातीर एवरी इयर हांगासर टर्टल्स येतात, एक स्लेईंग करतात। आतां हितून पळयत जाल्यार वास्तुशास्त्रानुसार
आमच्या हिंदू लोक कासव जो आहा तो कासव आमी घरान दवरतात आनी इट रिसेंबल्स एज अ ब्लीस एंड सक्सेस फायनान्शियल वेल्थ आनी हेच्या खातीर आमी तेका एक मुर्ती हाडटा एक प्लेटीन उदक घेता आनी तेका नॉर्थ डायरेक्शन म्हणजे उत्तर दिशेन आमी दवरतात तशेंच धंदो बरो चलोंक जाय म्हणून आमी धंद्याच्या कावंटरार नॉर्थ डायरेक्शन फेसिंगान तो कासव आमी दवरतात थंयसर कासवाक आतां इतलें मानता की तेका आमी मुर्ती करून आमी दवरला घरान आनी बिजनसाचेर आनी तेच जे कासव येतात आमच्या दर्याचेर टर्टल नेस्टिंग तर थंयसर आमी तांकां प्रोटेक्ट करिना थंय धांवणोवन घालता कित्याक तो सायलंट झोन म्हणून आनी हे धांवणोवपाचें काम कोण करता आमचे लोक न्हय हे दिल्लीकार जे आहात ते फूल लावड म्युजीक इतकी लावड म्युजीक की हांगासर मुर्जे जर तेणी सिस्टम वाजयलो जाल्यार वागा तर वायब्रेशन्स पावता थंयसले कांय लोकांचे आमकां कॉल्स येतात की नॉयज पोल्युशन खंय चल्लां आनी अशी गजाल कळोन येयल्यार रोखडे आमी ऑन सायड वयतात आनी ऑन सायड गेल्यार कळ्ळें की कांयशीं हॉटेलां आहात ती थंयसर फूल लावड म्युजीक करतात जशें की एक एग्जाम्पल एंटी सोशल एक स्लेईंग जो पिरियड आहा ह्यो ऑक्टोबरान स्टार्ट जाता ह्यो मेन पीक पॉयंट आहा आनी आतांच टर्टल्स आजुनी लेट जाला आजुनी येवंक ना आनी हेवटेन डीजे चालू आहा फूल ऑन तांकां परमिशनां कोणी दिली कोण जाणा सायलंट झोनान 55 dBच्या वयर कांयच खंयची म्युजीक म्हणटा कोणीच परमिशन दिवंक जायना आनी हेतून हायकोर्टान सुद्दां GSPCB गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंकाय सुद्दां डायरेक्ट केला की स्ट्रिक्टली वॉर्निंग किंवा स्ट्रिक्टली मॉनिटर करा म्हणून लायक TVS इव्हेंट सनबर्न इव्हेंट सो हेतून GSPCBन आपलो रोल आजून दाखोवंक ना डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी लिमिटेड आहा पुलीस ऑन सायड येता स्टॉप करून वयतात त्याच्या पयलीं तांकां खंयच्यान तरी इंटिमेशन्स पावता आनी ते म्युजीक बंद करतात आनी पुलीस गेले काय फूल ऑन चालू हे फाटले 30 दीस एवरी डे मल्टिपल पर्सन्स मल्टिपल इंडिविज्युअल्स कंप्लेन करीत आहा पुलिसां कडेन की सायलंट झोन आहा टर्टल नेस्टिंग आहा बंद करा तर हेंकां पयली गजाल आमचो गोवा गव्हर्मेंट करता कितें इज टोटली फेलियर इन एनवायरमेंट एंड वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन गांवच्या लोकांचे हाल जाता हे शिवोलीचो BJPचो आमदार डिलायला लोबो मान्य करता खरें पूण ताचोच BJPचो सरकार गांवच्या लोकांचो कांय चिंतना दिसता I also don't want any night club or any club to be coming in Asagaon. एक अंजुना येयल्यात आनी ते वागातोर लोकांक कसले त्रास जाता ते आमकां खबर आहा आतां आसगांव सगळे बार आनी रेस्टॉरंट म्हणून चलयतात आनी थंयसरूय तो एक क्लब येयल्यार एकटो चालू केल्यार सगळे चालू करतात गांवचे पंचायत गोंयचे पुलीस गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी वेगवेगळे सरकारी अधिकारी आपल्या कामांत फाटीं उरल्यात आनी आतां गांवचो लोकांचो आवाज वाडत आसा आमी मागताय आमच्या ऑथॉरिटीक हात जोडून की तुम्ही बेगिना बेगी एक एक्शन घेवचें म्हणून आमचे हात जोडून विनंती आसा ऑथॉरिटीक की हे नेक्स्ट सिजनाक येता त्या सिजनाक की तेंच्यांनी एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें स्ट्रिक्ट सावंड मॉनिटरींग स्टेशन फिट करचे आनी जो कोण म्युजीक वाजयता बियॉन्ड 10 o'clock ह्या दिसाचो पासून व्हडल्यान ताचेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन त्या रेस्टॉरंटाचेर कारवाई करची म्हणून आमी हांगा मरेन ओग्गी रावचे ना आमी फुडली प्रोसिजर ऑलरेडी चालू केल्लेली आहा हो जावन आसा आमच्या ह्या म्हयन्याचो एक खास रिपोर्ट हो रिपोर्ट तुमकां कसो लागलो हे जरूर कॉमेंट सेक्शनान बरयात आनी आमकां सांगात दुसरी खबर लोकसभाच्या वेंचणुके बाबतींत लोकसभाच्या वेंचणुकेचें कावंटींग गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत जालें दक्षिण गोंयांत काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाचो उमेदवार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाणें BJPचो उमेदवार पल्लवी डेंपो हाका सुमार 15,000 मायज मतांनी हारयलो जाल्यार उत्तर गोंयांत BJPचो उमेदवार श्रीपाद नायक हाणें काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाचो उमेदवार एडवोकेट रामाकांत कलप हाका सुमार 1 लाख मतांनी हरयलो ही विक्ट्री गोंयच्या लोकांची नॉट ओन्ली साऊथ गोवा बट सगळ्या गोंयच्या लोकांची कित्याक ही जीत जाल्यार तातूंत दाखोवन दिलें की आम सादारण गोंयकार जिखलो आम सादारण गोंयकाराचो जो आवाज आसा जो दामपाक केल्लो ह्या सरकारान
म्हाका दिसता ते जैतिवंत जाले. डिस्पायट ह्या सरकाराचो प्रेशर, गव्हर्मेंट मशिनरी जावं, मसल पॉवर, मनी पॉवर सगळे यूज केले, तरी पूण लोकशाहीची जीत जाली, लोकांची जीत जाली. हांव सगळ्यांक आभारी. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान हांव सगळ्या साऊथ गोवाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा, खूब आभारी. आनी येता त्या दिसांनी आमी सगळ्या गोंयच्या साऊथ गोवा सगळ्या लोकांक जाता तशें वचून आमी प्रयत्न करून सगळ्यांक मेळटले, देव बरें करूं म्हणटले पर्सनली वचून. जे आमी कॅम्पेन केल्लें along with all the alliance partners and specially आमचो कॅम्पेन चीफ बाब एल्टन डिकोस्टा आणि साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, तांणी सगळे कोऑर्डिनेट करून जितले आमी नूक एंड कॉर्नर ऑफ गोवान गेल्ले आमकां कळून आयले देर इज अनदर डिफरंट गोवा. गरीबकाय, अनएम्प्लॉयमेंट, अत्याचार जाल्लो आसा. आमी तांकां इश्युरन्स दिले, आमी परते येतले आनी लोकांचो आवाज हो आमी दिल्ली पावयतले, हे आमचे आश्वासन. हांव सदांच म्हणटा की कोणी विचारता तेन्ना की तूं निवडून कसो आयलो, आनी हांव हें सांगतालो की हांव निवडून येवना, आनी सगळ्यांनी परिश्रम करून म्हाका निवडून दिला. हें श्रेय तांकांय तितकेंच श्रेय तांकां आसा. पत्रकार म्हणून तुमी जे काही ह्या सगळ्या इलेक्शनच्या काळात जे काही आमकां प्रसिद्धी दिली, तुमच्या मना पासून आभार व्यक्त करता. कारण योग्य जो काही विकास ह्या मतदारसंघाचो केलो, ह्या गोंयच्या विकासाक जो हातभार लायलो तो तुमी ठळकपणे जनते समोर दवरलो. आनी जनतेन कोणाचेच न आयकता खंय तरी हाज्यो चुकीची म्हायती हांगा पसरपाचें काम सुद्दां गेले इलेक्शनाक जालें, परंतु जनतेन हें सगळें धूळ घालून दिवन एक सगळ्यांत जास्त मेजॉरिटीन हो सीट परत एकदा निवडून दिलो. त्या बद्दल जनतेचे हांव शतशे आभार मानता. UK लंडन रावतल्या गोंयकारांनी जैतिवंत नवे मेंबर ऑफ पार्लमेंट हांकां आपली शाबासकाई दिली. Election results 2024 were much awaited by every Goan residing in Goa or in India and also the other parts of the world. In the UK too, we were eagerly waiting to hear the news. The election results clearly indicate the wave against the BJP government in the centre. I would like to congratulate Mr. Shripad Naik and Captain Viriato Fernandes, the winning candidates of North and South Goa respectively. I always wanted a candidate who will be the voice of Goa and will take up issues of the Goans. There are many issues faced by the Goans in the UK too. The latest one being the failure of the government to keep promise about the issue of OCI, that is, Overseas Citizen Card, in cases where a Goan had renounced the passport. From the time I was a practicing lawyer in Goa, I have always supported a good cause, and that is the issue of dual citizenship. This affects many Goans in the UK. I hope that it is taken up in the centre and the government understands the need of the hour in this modern world, thereby granting us dual citizenship. वरवीं नॉर्थ गोंयच्या आनी सावथ गोंयच्या कॅन्डिडेटांक हें इलेक्शन एक इतिहासीक इलेक्शन जावन आसा. कित्याक ह्या पावटी हर एक गोंयकारान गोंयचें फुडाराचें चिंतून मत मारलां. ह्या इलेक्शनाक आख्ख्या इंडियेचो लोक जावं इंजिनियर, आदोगार, दोतोर, शेतकामती जावं बिझनेसमॅन एका मोतीचे जावन आपलें मत ह्या देशाच्या आनी गोंयच्या बरें चिंतून मारलां. चड करून हांव सावथ गोंयच्या लोकांक शाबासकी आनी दिनवास दिता, कित्याक तांणी एकवटान रावन फावो त्या फुडाऱ्याक वेंचून काडलो. हांव 14 वर्सां काणकोण काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी लोलयां पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच म्हूण
काम केलें, पूण इतलीं वर्सां हांवें ह्या भाशेन इलेक्शन पळोवंक ना. हें इलेक्शन ह्या लोकांनी डेमोक्रेसी आनी कॉन्स्टिट्यूशन राखपाक पावल मारलें. हांगा UKच्या देशांत आमचे गोंयकार भाव भयणी काम करता आनी तांकां जायते भाशेचे प्रश्न आसता. तांचे प्रश्न तांचे इश्यू कसले आसल्यार सुटावे करपाक आमी गोंयच्या MPक कॉन्टॅक्ट करतले. खबर आतां पणजेच्यान आनी पणजेचे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत. मार्ची 31 तारीख जावन आसली ह्या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाच्या कामाचो शेवटाचो दीस. गोंयच्या सरकारान पणजेकारांक आश्वासन दिल्लो की मार्च 31 तारखेक सबंद काम सोंपतलें म्हूण, पूण हें जाल्लें ना आनी आतां पर्यंत जायतें काम आजून उरलेलें आसा. हे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाचें काम गेल्ल्या 2016 वर्साक सुरू जाल्लें. काँग्रेस पक्षाचो एल्विस गोम्स ह्या प्रोजेक्टा बाबतींत आमकां आनी म्हायती दिता. आज 8 वर्सां सोंपता हें काम फुडें वचोंक ना आनी ज्या भाशेन ताणें तें काम एक्झिक्यूट करपाक घेतलां तातूंत खूब लोकांक त्रास जाले आनी कितलेच म्हणजे 3 तरी लोक मेले. आतां 31 मे हें काम सोंपतलें अशें मिडियान आयलें. अशें कांय फुडारी आनी कांय ऑफिसर्स म्हणपाक लागले 31 मे पर्यंत आमी काम सोंपयतले. सरकाराचें काम ऑफिशियल फायलीचेर चलता. म्हाका दिसना खंयचेच फायलीचेर 31 मे 31 मे अशी डेडलायन आसा आनी काय घातल्या म्हणून खंयचे फायलीन बरयल्लें आसतलें म्हणून. ही सेल्फ इम्पोज ताणें घातली तेन्ना 3-4 म्हयने फाटीं, थिंकींग की 31 मे पर्यंत आमी करतले आनी सद्याक लोकांचो जो राग आसा तो निवोवन काडटले म्हणून. 31 मे आयली आनी गेली, कांय बरें जावंक ना. वेल्यान आतां जी परिस्थिती आसा आनी आतां जो पावस पडटलो ते पयलें जाल्यार अशी आनीक भिरांत दिसता की कितें एक्सिडेंट बी जायत आनी कोणाक त्रास जायत काय म्हणून. हें जें जालां ऑलमोस्ट 2000 crores पावल्लें काम इन टर्म्स ऑफ $1 million म्हाका दिसता 220 तरी $1 million इतले पयशे इन्फ्रास्ट्रक्चर करता काय कितें करता म्हणून ताणें खर्च केला. स्मार्ट सिटीचो प्लॅनूच हेंचे कडेन पयलो नासलो आनी प्लॅनिंग नासतना, कसलोच प्लॅन नासतना, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना हे फुडें गेले. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप आनी लोक सांगता ते भशेन करप हो एक फंडमेंटल ह्या स्मार्ट सिटीचो गायडलायन जावन आसा. पूण तसलें कांय करूंक ना. दॅट इज वाय हांव म्हणटा हातून जाल्लो आसा तो कांय न्ही पूण भ्रष्टाचार, मेजर करप्शन. दी आर्किटेक्चरल डायजेस्ट मॅगझीन हाणें पणजेचें फोंतायनेज हाका संवसारांतले सोबीत लागशिल्ली सुवात वो ब्युटिफूल नेबरहूड म्हूण जाहीर केला. हे बाबतींत फोंतायनेज 6वें स्थानार नेमला. पयलो स्थान लुबेक जर्मनी देशांत आसा. पूण सगळें कांय खुशाल ना. फोंतायनेज नेबरहूड म्हाका आयकूं पडटली की क्राऊन केले. कोण क्राऊन करता हांव जाणना, पण क्राऊन केले एज वर्ल्ड्स मोस्ट ब्युटिफूल नेबरहूड. म्हाका 2 गजाली सांगची पडटली आयज आनी हांगा. एक तर बरें जालें तुमी क्राऊन केले, मुद्दाम क्राऊन केले, बरें जालें, हांव ना म्हणूना. पण एक गजाली अशी की हांगा लोकां रावता, घरां आसा, फॅमिलीज आसा, हांगा 5 इस्कोलान आसा, धाकटे भुरगे हांगा भोंवता, ते सांबाळपाक जाय. दुसरी गजाली ही की जितके तुम्ही क्राउनिंग केले, जितके इन्फ्लुएन्सरनी तेचे प्रचार केले, तर ते कितें जाणा इम्पॅक्ट त्याचो कितें आसतलो की जे स्थानिक लोक आसा ते हांगासून भायर पडटा आनी आमी इंग्रजी भाशांत सांगता जेंट्रिफिकेशन ऑफ द नेबरहूड ते जाता. तर ते हे 2 गजाली सांबाळपाक जाय. I read the news that Architectural Digest USA had listed Fontainebleau as one of the most beautiful neighborhoods in the world, with much interest actually, because Architectural Digest USA is a serious architectural magazine, and this listing has to be taken seriously. That being said, one of the drawbacks of listings like this is that it just furthers the gentrification of the neighborhood, and the older residents are pushed out by commercial activity,
So we are already seeing this in the wards of São Tomé and São Sebastião. And increasingly, Mala and Portage will also face this brunt. Once the danger lies in the residents being pushed out, and once they are pushed out, what one is left with is a shell of a neighborhood. And if measures are not taken to control this gentrification, I fear that this will just become another party zone like the rest of Goa is turning into. I, Salvio Fernandez, grew up in this stretch of the city of Panjim in Goa, India. This place named as Fontainhas, meaning small fountain that exists here and is the reason of its nomenclature. The residents of the area is a congregation of respectful people of different ideologies, beliefs, rituals, and peaceful coexistence. This ward of city enjoys the benefits of the wise decision order of the government to demarcate it as a conservation zone, where the architectural mingle and are preserved. I believe that this old architectural styles that is fast disappearing everywhere and is being replaced by skyscrapers is the main source of attraction of visitors. Though it is worth and deserve preservation for understanding of the past history of the place and transmission of values plus inheritance to the posterity, it demands a lot and put pressure on the owners of the premises for its maintenance. Presently, tourist for promotion of the area attracts visitors. They flock in this essentially residential area, ignoring the privacy of residents. Privacy, the ethos of the residents of the area, within and away of bustling life of a city. This depreciates the ethos that prevail in the area. Residents value and regard it as their own lifestyle that visitors are not aware, unfortunately. Solution it needs. In its entirety, Goa, G-O-A, God's own area, demands it be honored as that. आणि आता वयचे पयलीं गोंयकारांक एक खुशालकायेची खबर. मांडो मोगी ह्या पंगडाक हालींच राष्ट्रीय माचयेर लोकनाच हितून जोईत फावो जाल्या. आता ते तयारी करतात अबुधाबी हांगा ऑलिंपियाड हातून भाग घेवंक. माई मोगाचो नमस्कार. हांव परवीस गोमिस मुखेली मांडो मोगी मडगांव गोंय. ह्या पंगडाचो हेतू म्हणल्यार ही गोंयची कला आनी संस्कृताय जी सगळ्या भागांनी सगळ्या गांवांनी वाडोवपाक ही आमचो मेन हेतू आसलो. ह्या पंगडांत आमी आतली 30 इयर्स हातूंत वावर करतात आनी ह्या पंगडान जायते दोतोर इंजिनियर जे प्रोफेशनल पासून हातूंत भाग घेतात आनी घेयत आसात. खुशेची खबर म्हणल्यार आमी जायत्या इंडियेच्या आनी भायल्या गांवांनूय भोंवून आयल्यात. म्हणून कॅनडा आमी परफॉर्म केलां, स्टेज बसीन आमी इंडोनेशिया, ईस्ट तिमोर, ईस्ट आफ्रिका आनी हेर दुसऱ्या आमच्या इंडियेच्या गांवांनी हें परफॉर्म केलां. आनी खरेंच म्हणल्यार ही खोशयेची खबर म्हणल्यार हे सांस्कृतीक मळार आमी आमचें नांव गोंयचें नांव हें उंच दवरलां. हालींच घडोवन हाडल्या अखिल भारतीय सांस्कृतीक संघ हे युनेस्को ऑफिशियल पार्टनर हे जावन आसात. हे आमी नॅशनल लेवलाचेर हें पयलें इनाम जोडून आमी हे 18-19 स्टेट गोंय इंडियेची राज्यां आसलीं ताचे मदें आमी हो पयलो इनाम जोडून
आज आमकां एक इंटरनॅशनल फोरम कशें मेवलां जे आमी 1-2 म्हयन्या भितर अबुधाबी इंटरनॅशनल आमचें पार्टिसिपेशन जातलें. जशें तुमकां आतां सांगलां हो आमचो मांडो मोगी जे 1997 वर्साच्यान एक धाकटीशी फामील कशी जी सुरू जाल्ली. मांडो मोगी हो पंगड 1997 वर्साकसून लोकनाच हातून गोंयांत, भारतांत आनी भायल्या देशांत भाग घेवन गोंयची संस्कृतकाय आनी दायज दाखोवपाक वावर करतात. तांकां आमची शाबासकाय. आनीक फावट मांडो मोगी ह्या पंगडाक आमची शाबासकाय. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत. ते मेरेन मोग आसूंदी.